नमस्कार, कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। जोयडा तालुक्याच्या कित्तूर चन्नम्मा वसती शाळेच्या विद्यार्थीक कोविड पॉझिटिव्ह पत्तो गेल्यान एसी विद्याश्री चंदरगी आणि वैद्याधिकारीन थंय भेट दिली। जोयडा तालुक्यातल्या रामनगरातल्या कित्तूर चन्नम्मा वसती शाळेत शनिवाराक 3 विद्यार्थिनी कोविड पॉझिटिव्ह आशिल्ले कळून येयले। तसमण इतर विद्यार्थिनीली टेस्ट करतरीत 19 विद्यार्थिनी कोविड पॉझिटिव्ह आशिल्ले कळून येतरीत ताबडतोब कारवार प्रांताधिकारी विद्याश्री चंदरगी, जिल्हा वैद्याधिकारी शरद नायक, जोयडा तहसीलदार संजय कांबळे तसेच अलग अलग खात्याचे अधिकारी हेमी शाळेत वचून पाहणी केली। विद्यार्थिनीक शाळेतल्या अलग अलग खोलीत क्वारंटाईन केलात तसेच या शाळेचे शिक्षण सध्याक बंद करचे आदेश दिलात। ಡಾಕ್ಟರ್ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಮತ್ತೆ ನಾಳೆ ಪಾಸಿಟಿವ್ ಬಂದ್ರೆ ಮತ್ತೆ ನಾಳೆ ಹೋಗಿ ಅರೇಂಜ್ ಮಾಡೋಕ್ಕಿಂತ ಒಂದೆರಡು ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ ಕ್ಲಾಸ್ ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ ಹಾಕಿ ಕೇಸ್ ಯಾರಾದ್ರೂ ಬಂದ್ರೆ ಒಂದು ರೆಡಿ ಇರ್ತಾರೆ। नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभकार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। केळी पानां, केळी झाड, केळी गडाय, आंब्या पानां तोरण, 5 जातीचे जोडगिरी फळां, बेलपत्री, तुळसी, बासिंग, लग्नाचो अलंकार केल्लो नाल, फुलाहार, अवळा माळ, पूजेचे कपडे, पूजेची आयदनां, मडकी, पूजा, होम आयदनां, शेणी, होमा काडी, नवग्रह काडी, शंख, रुद्राक्ष सगळे पूजा हवन सामग्री मेळटात। तसेच गायीचे दूध, शुद्ध तूप, मोदक, बेसन लाडू, बुंदी लाडू, करंजी, चकली, आपेमेडी लोणचे, मव, पातळ गोड, अलग अलग पापड, चटणी पावडर, होममेड मसाला पावडर, शुद्ध हळदी आणि मिरची पावडर, कडधान्य हे सगळे नरसिंह मार्केटात मेळटात। 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंहा मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार। सुमार 20 फूट अगड भाईत पडील बैल अग्निशामक दळाच्या कर्मचाऱ्यान वयर काणगून रक्षण केल्ली घटना कारवारच्या भिणगात घडली। भिणगाचे वासी डायट फर्नांडीस हेमगेल्या सुमार 20 फूट अगड भाईत बैल पडिलो। सोमाराक रात्रीन पडील बैल मंगळवार पर्यंत भाईतच उरलो। मंगळवाराक अग्निशामक दळाचे कर्मचारी जाग्यार येवन बैलाक भाईतल्यान वयर काणगून तेगे रक्षण केले। भरपूर लोक म्हाजे कडेन क्लिनिकात येतात आणि म्हाका सांगतात आमकां डायबिटीस आसा, खूब वर्ष जाले आमी हे औषध घेतात ते औषध घेतात पण आमकां फरक पडना ना। तेमकां बी सांगू इच्छिता आणि तुमकां बी सांगू इच्छिता हेजे नंतर डायबिटीसाची काळजी सोडून दिया, कारण तुमचे खातीर घेवन येयला चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचो शुगर कंट्रोल ज्यूस। आत्ताच तुमगेल्या लागींच्या मेडिकल दुकानार वचून चौकशी करा आणि थंय मेळना जाल्यार ऑनलायन ऑर्डर दिवचे खातीर 8888029880 या नंबराचेर कॉल करा किंवा व्हॉट्सअप करा। धनगर गवळी समाजाक परिशिष्ट पंगडाक मेळोवंक जाय म्हण आग्रह करून उत्तर कन्नड जिल्हा मंत्री शिवराम हेब्बार हेमगेल फुडाकारांत मुख्यमंत्री बसवराज बोम्माई हेमकां अर्जी दिली। बेळगांवच्या सुवर्ण सौदात मुख्यमंत्री बसवराज बोम्माई हेमकां भेटिले जिल्हा मंत्री शिवराम हेब्बार हेमी सांगले उत्तर कन्नड आणि धारवाड जिल्ह्यात गरू पसून त्याच्या उत्पन्नान जीवन करचे धनगर गवळी समाज सामाजिक, शैक्षणिक आणि आर्थिक स्थितीन फाटी आसा। ह्या समाजाक परिशिष्ट पंगडा मेळोवंक जाय आशिल्ली तसली सगळी आदिवासी समाजाची लक्षण आसात। धनगर गवळी समाजाक सगळे क्षेत्रात फुडें हाडचे खातीर तेमकां परिशिष्ट पंगडाक मेळचे गरजेचे आसा अशें तेमी मुख्यमंत्रीक सांगले। रामनगर धारवाड रस्त्या बाजूच्या एक रुखाक अपरिचित व्यक्तीन गळपास घान आत्महत्या करून गेली।
रामनगरातल्या धारवाड मार्गावयल्या रामनगर लागींच्या सीतावाडा लागीं मंगळाराक सकाळच्यान एक अज्ञात व्यक्ती येतल्या वयतल्या वाहना मुखार वचून मागे लांगार गाडी घाला म्हण सांगते आशिल्लो. नागरिकान तेका अशें करनाका हिंच्यान वच सांगतरीत ताणें थोडे मुखार वचून रस्त्या लागींच्या रुखाक गळफास घेयले पळोवंक मेळ्ळे. घटना कळटरीत रामनगर पोलीस स्थानकांतले नामदेव कंकळी हेमी ताबडतोब घटनास्थळी वचून पाहणी करतरीत तेगेल खिशात 40 रुपये, बिडी आनी उज्यापेटी मेळ्ळी. ह्या घटनेची नोंद रामनगर पोलीस स्थानकात जाला. मंगळवाराक उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 29 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. त्यापैकी शिर्शीत 3, सिद्धापूर 2, येल्लापूर 2, हळयाळ 3 आणि जोयडात 19 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 56,341 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मेळिल्ली. त्यापैकी 55,477 लोक ट्रिटमेंट घेवन बरे जाले आणि 74 लोक अजूनही ट्रिटमेंट घेते आसात. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्यात कोरोना पायान 790 लोकांले मरण झाला. आयज येतात न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.